Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. खातीर इट इज अ कंटिन्युअस ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर द टीचर्स, जाचो फायदो गोंयांतले सगळे सेकंडरी टीचर्स घेतले आनी डे टू डे बेसिसचेर आमी जशें म्हणटा की टिचराचें अपग्रेडेशन करपा खातीर निश्ठा 2.2 ही ट्रेनिंग 2.0 ही ट्रेनिंग आमी आज लॉन्च करता. ताजो फायदो हे गोंयांतले सगळे टिचर्स घेतले हाजी म्हाका खात्री आसा आनी निश्चितूच गोंयांतल्या सेकंडरी सेक्शनांतल्या प्रायमरी सेक्शनांतल्या सगळ्या स्टुडंट्सां खातीर हाजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. हांव परत एकदां आमचे डायरेक्टर SCRT आनी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन हाचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी सगळ्या टिचरांनी आपलें अपग्रेडेशन जें आसा हें निश्ठा 2.0 नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द स्कूल हेड्स एंड द टिचर्स होलिस्टीक एडवान्समेंट ह्या ट्रेनिंगाच्या मार्फत निश्चितच करून घेवचें. पुराय शिक्षण क्षेत्रांत हाजो खूब मोठो फायदो हो गोंयांतल्या सगळ्या स्टुडंट्सां खातीर जातलो. इन एड्युकेशन लेवल वी आर द नंबर 1 स्टेट in the government institute plus in the aided institute, so which is a proud moment for the students of the state of Goa. Cap halls, 2 large cap halls, one of which will be digitized so that you can have online evaluation of answer scripts. We have our PhD section which is shifted here, and all confidential meetings and all confidential work of the examination division will be carried out here. The confidentiality regarding the exams will be controlled from here. Different the confidential meetings, scanning of the papers, answer sheets, everything, the record keeping, maintenance ह्या बिल्डिंगेंतल्यान जातले. अशा पद्दतीची कॉन्फिडेन्शियल बिल्डिंग एग्जामिनेशन सेंटरा खातीर गरज आशिल्ली. युनिव्हर्सिटीन एक स्टेप अहेड वचून हें एग्जामिनेशन सेंटर डेव्हलप केला आनी वीच वील बी इन द एडवान्स सेक्टरांतले. त्या खातीर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता वायस चान्सलर आनी तांच्या एग्जामिनेशन इंचार्ज पुराय टिमी खातीर खूब खूब तांचें अभिनंदन करता. एडवान्समेंट नॉट ओनली इन द रिसर्च बट एडवान्समेंट इन द एग्जामिनेशन इन एवरी फील्ड. Advancement ji asa and innovations we are doing in the university. Once again I am congratulating for the vice chancellor and entire team for this examination.